भोव मोगाच्यानो या भोव अपुर्बायेच्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जशें पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तशें सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आतां आनी सदां काळ. कीर्तन 125 दुसरी वळ Psalm 125 verse 2. As the mountains surround Jerusalem, the Lord wants to embrace us. So let us welcome the Lord in this holy Eucharist. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ಆರಾಧನೆ. म्हज्या जिवितांत श्वास आसता पर्यंत म्हज्या सर्वेस्पर देवाचें आराधन करता म्हणलें गीत गावन सक्रामेंतल्या जेजू स्वागत करून ताचें आराधन आमी करया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ येशुविगे. येदवत्ने भाग आमची समयाच्या हजरपणांत आमी जियोची आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव आमकां आरावन धरता पटलून धरता. जशें पर्वत आनी गुडे दोंगर जेरुसलेमाच्या शहराक आरावन धरल्या बरी भावार्थांत आमी पातयेवया. आमच्या भोंवतणी देवाची वेंग आसा. उज्याच्या एका वय बरी उज्याच्या एका पागरा बरी आमकां राखता आनी सांबाळटा. सर्गोक्तकान तो आमचेर आशिर्वाद घालता. आजच आमची पिडा गुण करता. आमची पिडा सोसूंक तो कृपा दिता. आमकां सर आकांतांतलो तो निवारता. जे कितें तातवार आसा सगळें पयस कर. आशिर्वादां बेसावां विशेश जावन समृद्धी ग्रेस्काय दिरवी संपत्ती जे कितें आमकां जाय सगळें तो फावो करता. त्या देवाच्या आराधना आमी करया. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
हालेलुया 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 मुझ्या देवा मुझ्या राया मुझ्या सोडवणदारा गोड करतल्या वैसाचा वैसा आशीर्वादांचा शिवर तू म्हजेर वताय सर्ग उत्तर करताय म्हाका सर्गेचो संतोष तू म्हाका लाभयताय समज काय दिता दादोस काय दिताय जिविताचे समाधान म्हाका दिताय मोक्षो म्हाका करपाक दिताय म्हाका सुटका दिताय म्हाका सोडून दिताय म्हाका वेडो काडल्या सर वायटाच्या घोडापडाच्या दुश्ट सत्तेंतले क्रोधांतलो रागांतलो नापक्षणांतलो द्वेषांतलो मोसरांतलो गर्वांतलो हकारांतलो अपस्वार्थांतलो काम आतुरायांतलो पोटार्थपणाचो हरी एका तराच्या आळसायांतलो तू म्हाका निवारताय म्हज्या जिवितांत संतोष दिताय दादोस काय दिताय तुका सामर्थ आनी होंगळा ससनाच्या ससना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयचो नवो दीस कितलो अपुर्बेसो शांत प्रशांत वातावरणात मोगाचो न्हू देवाच्या उतरांतय भावार्थ पाती आनी दोन आमचे जिवीत असो आरंभ करूंक कितले आमकां बरें लागता तर मोगाचो न्हू किर्तन 125 दुसरी वण साम 125:2 म्हणटा जशें पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तशें सर्वेस्पोर देव आपल्या परचेक वेडो घालता आतां आनी सदां काळ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मोगाचें असलें एक दर्शन आमी पळोवया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल या दोळे दामनी हें दर्शन पळोवया आनी म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जशें पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आतां आनी सदां काळ पळय समियान जेजू तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हज्या सांगाता आसाय बोपय ते येवकरिस्तांत म्हज्या काळजांत तूं येताय म्हज्या समोर तूं हजर जाताय तुज्या मोगाची वेंग म्हज्या भोंवतणी एक उज्याची वय जावन आसा एक उज्याचो पागोर जावन आसा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तूं म्हाका राखताय आनी सांबाळटाय सर अवघडांतलो तो सर नश्टांतलो सर खोटेपणांतलो आनी विशेष जावन सैतानाच्या हातांतलो तूंच म्हाका निवारताय म्हाका कसलीच भिरांत ना तुजो हात म्हजे वयलो केदींच काडिनाय हालेलुया होसान्ना हालेलुया आनी एक बसावणी मोगाच्या पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा इसाया प्रवादच्या बुकांत 4:30 तिसरी वोट आयजाया चॅप्टर 44:3 तानेल्ले धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यांचो आमी उडास करया आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या भुरग्यांचो उडास करया नातरांचो उडास करया पणतुरांचो उडास करया तशेंच मोगाचें मुखल्या सर संततीचेर उडास कर हें देवाचें उतर मोगाचें तांचेर एक आशिर्वाद कशें आमी वतया देखून म्हज्या उपरांत सांगा तानेल्ले धरणीर सर्वेस्पर उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ सर्वेस्पर देव म्हज्या संततीचेर आपणाचो आत्मो वतलो आनी म्हज्या भुरग्यांचेर ताचो आशिर्वाद वय सर्गींच्या बापा तूं सर्ग उक्त करताय म्हजेर आशिर्वाद घालताय म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालताय म्हज्या आवय बापायचेर म्हज्या पुर्वजांचेर ते आशिर्वाद घालताय पुलगतले आत्मे तूं सोडयताय अनाथ आत्म्यांक सर्गींचें सुख तूं दिताय सर भुरग्यां बाळांचेर आशिर्वाद घालताय आमच्या संततीचेर आशिर्वाद घालताय तुजेर पात येतलो कोणूच निराशी जाल्लो ना तुजो आदार सोदरलो आशिर्वादां सोडून घेतलो पिळगेच्या पिळगे पर्यंत संततीच्या संतते पर्यंत तुजो मोग सासनाक तकता हालेलुया होसान्ना हालेलुया आनी एक बसावणी मोगाचें द्वितीय बुकांत आसा 20:8 वोट बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:8 सर्वेस्पराचें उतर पाळटेल्यांच्या कोठारांचेर आनी तांणी हाती घेतल्या सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक भयण थंयसर कंतिश्ट आसा तिणे तिच्या भुरग्यांच्या भुरग्यां म्हणून जायते आस्पदीक जोड दवरलें पण देवान तिका कातारी जिवितांत भुरग्यांच फाव करना उपरांत एका भुरग्याक तिणें आपणाचें कन्न घेतलें शी एडॉप्टेड ए चायल्ड आनी पूण तें भुरगें तितलें कोडा जाणवायेचें बुदवंतकायेचें न्ही आपणाच्या पांयांचेर बरें उबें रावना तें म्हणजे आपणाची कामां सगळीं बऱ्या तरान करूंक ते सकना देखून आतां प्राय जातना ती कंतीस जाल्या तिच्या घोवा सांगाता दोगांय प्रायवंता दोगांय कॅन्सर पिडेंत आसात देखून कंतीस जाल्यांत पूण सर्वेस्पर देव म्हणटा भिये नाका
सर्वेस्पर देव म्हणटा भियेनाका हांव तुजेर तुज्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घालता तुज्या भुरग्याक हांव बरो फुडार आसा करता वय तुवें केल्लें आज बदी कांयच नसवचें ना सर्वेस्पर देवाक ताचे विशयांत वर्त्य दैवीक येवजणे आसात भांगाराची येवजणे आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या कोणी आस्त बदीक जोड दवरला तुमी भियेनाकात देव तुका आज अशें बसयता कोणा काम ना देव तुमकां बसयता एक बरें कामाच्या जाग्यार प्रमोशन या तुमकां परगांव वचोंक आसा थंयसर परगांव वचोंक या विदेशाक वचोंक थंयसर परमनंट विसा सर्वेस्पर देव मोगाचें न्हू सर्गुक्त करून तुमचेर आशिर्वाद घालता आयका हें देवाचें उतर म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्पराचें उतर पाळतेल्यांचेर कोटारांचेर आनी तांणी हाती घेतल्या सर वावराचेर सर येवजणेचेर सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो वय समिया जेजू आमचेर आशिर्वाद घाल आमच्या येवजणेचेर आशिर्वाद घाल आमच्या फुडाराचेर आशिर्वाद घाल आमच्या शिकपाचेर आशिर्वाद घाल आमच्या देण्यांचेर आशिर्वाद घाल आमच्या सर अत्रेकांचेर आशिर्वाद घाले हालेलुया मोगाचें नांव सर्वेस्परा दी आसात आमकां आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसांवां वयर बेसांव देखून आमी मोगाचें नांव सर्वेस्पराच्या हाजरपणान थोडो वेळ कशया पळय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया वा दोळे जावन मोगाचें नांव बापाचें हाजरपण समियान जेजूचें हाजरपण पवित्र आत्म्याचें हाजरपण मरियमाचें संत भक्तांचें आंज बडव्यांचें हाजरपण एका वर्त्या हेका अनुभोगाक मोगाचें नांव देवान आमकां आपोवचें जावन आसा देखून गावया हें गीत ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा हें गीत गायता आसतना मोगाचें नांव आमी बापाच्या घरचो अनुभव करया सर्गींचो अनुभव करया आमी देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावया लेट अस स्टँड बिफोर द थ्रोन ऑफ गॉड एंड सिंग दिस हिम येस कम and go with me to my father's house, to my heavenly father's house. I1 on page number 177 177. ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो देवाच्या हाजरपणान प्रवेश आणि देव तुझ्या हर एका गरजांनी तो पावता सर तुजी खंत हुस्को ताचेर घाल आणि तो तुझ्या विशयान जतन घेता सोद तूं पयिल्लें देवाचें राज्य आनी बापाची खुशी आनी ह्यो सर संगती जे कितें तूं आशेताय तुज्या कुडीक बरी भलायकी तुज्या कुटुंबांत शांती समाधान या तुज्या शिकपाचेर तुज्या वावराचेर तुज्या मुखल्या फुडाराचेर येवजणेचेर हे घर काणयोंक हे जागो काणयोंक या दुसऱ्या गांवाक वचोंक या नवें एक कारखानो एक कंपनी या इंडस्ट्री ते सुरवात करूंक या तुझ्या बेळ्याचेर आशिर्वाद सगळे देव तुका दितलो केवल देवाचेर पातयेणी आनी विश्वास दवर तुकाय आपयला बापाच्या घरा म्हाका आपयला बापाच्या घरा म्हाका आपयला बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो तुका आपयला बापाच्या घरा म्हाका आपयला बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो जेजू ख्रिस्त स्वामी मोरी आमची राणी आन बडवे आमच्या संगाती संतोषान आमी गावया जेजू ख्रिस्त मी बापाच्या घरा जेजू ख्रिस्त मी बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो मोरी आमची राणी बापाच्या घरा मोरी आमची राणी बापाच्या घरा थंयसर आसा व्हड संतो सांगाता मैया बापाच्या घरा
रात आम्ही या बापाच्या घरा थैसर आसा होड सुनतो थैसर आसा होड सुनतो थैसर आसा होड सुनतो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसान्ना. मोगाच्यानो सर्गींचो संतोष सर्गींचो अनुभव आमच्या गांधींच्या खातीर दैवी कोलोरेतीर मंदिर देवानंस मोगाच्यानो कार्नाड मुल्की मंगळूर हांगासर आसा केला. हांगासर भोव अपुर्बेचें दैवीक वातावरण आसा. ह्या वातावरणांत परवा ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर सगळी रात आमी हांगासर जागरण दवरतले. हांव कितलो एक अपुर्बे असो एक अवकाश तुमी सगळीं ह्या कुटुंबा समेत समुदाया समेत फिरगजकारां समेत वळखीची सैरी दैरी सगळ्यांक आपोवन आनी हे मोगाच्यानो हांगासर खऱ्या आराधकांनी बापाक सतान आनी आत्म्यान आराधन करी जाई. जो आमच्या वांजेलांत 4थ्या अवसरांत 20 आनी 3 वळीर समियान जेजून आमकां उलो दिल्या त्या परी मोगाच्यानो आमी खरे आराधक आमी जावया. सतान आनी आत्म्यान ताचें आराधन करया. सगळी रात सोम्याक आमी सांगात दिवया ताणें आमच्या खातीर मागणें केल्लें गेसेमानी मळ्यांत आनी आमी जेजू सांगाता मेळोन सगळ्या मनशां खातीर मागोवंक मोगाच्यानो एक वर्त अवकाश सर्गींचो विशेश अनुभव आमकां जातलो. दुसऱ्या दिसाच ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर रेचेचो दीस आनी त्या दिसा दनपारां 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत विशेष गॉस्पल म्युजीक बँड आसतलें. वय पवित्र पुस्तकाच्या पवित्र उतरांचेर आदारून आसलीं ती गितां प्रोफेशनल्स नावार्दीक गावपी नावार्दीक वाजंत्र खेळटले. हांगासर मोगाच्यानो अर्गां होगलाप दिवन वय आराधन करतले. आमी तांचे सांगाता मेळोन मोगाच्यानो केवल गांवचें संगीत आयकुवचें आनी मोगाच्यानो देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन देवाच्या हजारपणान प्रवेश जावचे. सुमयाच्या त्या सिंहासना मुखार उबे रावचे. केदो तें भाग मरियमायेचो अंधभक्तांचो आनी आंज बडयांचो आमकां अनुभव जातलो. आनी ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर तो शुक्राराचो दीस सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आमी विशेश तरान मोगाच्यानो मागण्यांत आराधनांत आनी विनवणेंत आमचो वेळ करशा. विनवणेचो दीस सगळ्या मनशां खातीर मागता आसतना मोगाच्यानो तुमी येया. तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा, तुमच्या भुरग्यां बाळा पासून मागा, तुमच्या आवय बापां पासून मागा, तुमच्या भाव भयणी खातीर मागा. मोगाच्यानो आमी हेरांक मागोवंक उलोवन दिता. आमकांच एक मागोवंक भोव एक अवकाश व्हडा संख्यान सांगाता मेळोन ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर शुक्राराच्या दिसा फ्रॉम मॉर्निंग 9 o'clock till 3 o'clock in the afternoon दनपारां सगळ्यांक हांगासर जेवणाची वेवस्था आसतली. आनी 4 तारखेर तरी मोगाच्यानो ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा बॉम्बेतावन हांगासर येतलो. ताच्या सांगाता मेळोन देवाच्या उतरांचो संभ्रम आमी करया. देवाच्या उतरांचे फेस्त आमी करया. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत दाबाजीक फेस्ताचें मिसाचें बलिदानी आसतलें आनी दाबाजीक फेस्ताचें जेवणय हांगासर आसतलें. मोगाच्यानो कुडीचें जेवण आनी सर्गींचें दैवीक जेवण दोनी देव आमकां फावो करता. मोगाच्यानो आमकां हें दैवीक जेवण कित्याक आमकां जाय? कित्याक मोगाच्यानो ह्या संवसारांत दियत आसतना आमकां दीग सोंसणिकायेची गरज आसा. इंग्लीश शब्द जावन आसा दीग सोंसणिकाय. एंड्युरन्स बाय युअर एंड्युरन्स यू वील सेव युअर सोल्स म्हणटा मोगाच्यानो समी जेजू. थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 4 अवसरांत 13वे वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 13 शेवट पर्यंत थीर रावता तो बादशाह जातलो. शेवट पर्यंत थीर रावतलो. मोगाच्यानो आमकां कश्ट संकश्ट आसतातच. सबार पटी विरोधपणी आसता, दोगदोणी आसता. थोडे पटी मोगाच्यानो संभारताराचे तत्वार आसतात, स्कॅरसिटीज उणेपणी आसता. ह्या वेळार मोगाच्यानो आमी धीग सोंसणिकाय दाखयची. इल्ली सोंसणिकाय दाखयल्या पावना. मोगाच्यानो मोगार पडल्यार पावना. अखेर पर्यंत मोगाच्यानो त्या मोगांत जियेचें. काजर जाल्यार पावना. अखेर पर्यंत काजरी जिवितांत विश्वासी रावचे. MBBS सीट मेळ्ळ्यार पावना. या एक BSc नर्सिंगाक इंजिनियरिंगाक सीट मेळ्ळ्यार पावना. लॉ कॉलेजींत प्रवेश मेळ्ळ्यार पावना. अखेर पर्यंत शिकायचें. शिकून जाल्यार पावना. शिकता आसतना शिकता अकरेक बरें परिक्षेंत बरे मार्क्स काडचे. इंटरव्यूआन पास जावन बरें काम करीचे आनी कामाच्या जाग्यार आमकां तिरासाण जायचे. इल्ल्या दिसा उपरांत त्या धनयान या त्या कंपनीन त्या इन्स्टिट्यूशन आमकां भायर लोटून घालचें न्ही. देखून मोगाच्यानो अखेर पर्यंत तिरासाण जायचे. देखून सांग पावलो आमकां म्हणटा म्हजें धांव हांव बऱ्या तरान धांवलां. म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलां. देखून मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत जें कितें आमी करता बऱ्या तरान करीचे, बऱ्या तरान धांवाचे, बऱ्या तरान झुजाचे, बऱ्या तरान मोगाच्यानो आमी आमकां दिल्लें तें मिसांव पंथाक आमी पावयचे. संकश्ट येताच. दावीद आतां मोगाच्यानो आमी शिकायचे. दावीद आमकां एक आदर्श. ताजे जिवन कितले संकश्ट वय आयले. ताणें मोगाच्यानो इस्रायली तांकां राखच्या खातीर आनी विशेश जावन त्या दाडा राय जावन आसलो साऊल राय ताका राखच्या खातीर तांचे विरोध येवचो तो फिलिस्ती असो वय तो व्हडलो सयत गोलियात 9 फीट उबार आसलो. दडंग जिवाचो. तो एकलोच पावतलो हजारांनी हजारी सिपायांक नाश करूंक. पूण दावीद एकलोच मुखार सरता. ताच्या पांयांक वय मोचे सयत नातले, ते शू सयत नातले, ताच्या आंगार कसलेंच अस्त्रां नातलीं. केवळ ताचे कडेन 5 फातर आसले आनी गवळ्याचें एक पोतें आनी ताचें एक गोपीण. तितलेंच घेवन मोगाच्यानो ताचो जीव रिस्केर घालून
ताणें गोलियाताक चलवयलो गोलियाताक ताच्याच तालवारीन वय ताणें जिवेशी मारलें आनी अशें सगळ्या इस्रायलीतांक मोगाच्यान सुटका लाभयली तरी तो साऊल राय दाविदाचेर मोसरान जळटा मोगाच्यान आमी थोडे फावटी कोणाक कुमक करता आनी तेच आमचे विरोध जातात साऊल राय दाविदाक जिवेशी मारूंक लगाड काडूंक विविध तरान तो घुटमळ करता आसतना दाविदान धांवन वचचें पडटा दाविदानच साऊल रायाक दुश्ट आत्मा दसता आसतना वचून संगीत वाजोवन ताचे शितार खेळोन गायन करून ताका सुटका लाभयली तरी मोगाच्यान साऊल राय ताचे विरोध जाता अशें जाता मोगाच्यान थोडे फावटी देखून दाविदान धांवन वचचें पडटा फिलिस्तियाच्या गांवाक थंयसर फिलिस्तियाची तो मजत मागता तरी फिलिस्तियाचे कोणच ताका कुमक करना ताणें धांवन गेल्ल्या वेळार ताच्या गांवांत ताचे बायल्यो आसले भुरगीं आसलीं आनी ताची कुटुंबां आसलीं ताची सैरीदारी आसली वय थंयसर आमालिकीत म्हणल्यार तांचे दुस्मान येवन सगळें ताचो गांवच देसवाड करता तांची घरां सगळीं हुलपान घालता दाविदाच्या बायलांक मातनी ताच्या इश्टा मंत्राच्या सैरादाराच्या सगळ्या बायलांक भुरग्यांक तरणाट्यांक सगळे बंदी करून गांवांत सगळो लूट करून ते आमालिकीत वेतात आनी आतां दावीद आनी ताचे संगाती पाटी येता आसतना कितें पळोवचें सगळो गांव देसवाड जाला आनी गांवचो लोक सगळो रडटा आनी आतां कितें जाता मोगाच्यान आमी थंयसर वाचता सामुएलाचो पयलो बूक 30 अध्याय 6 बोड फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 30 वर्स 6 दावीद आतां व्हड संकश्टाक सांपडलेलो कित्याक तो पाटी येता आसतना तो गांव सोडून गेल्लो देखून आमालिकांनी तांचो गांव देसवाड केलो पूण आतां जाता कितें कित्याक लोक आतां दाविदाकच पात्रांवचे विशीं उलयतलो लोकां मदलो हर एकलो आपआपल्या पुतां आनी धुवांची मात्र चिंता करून मनांत कळवळटलो पूण दाविदान सर्वेस्परा आपल्या देवात थावन धैर्य घेतलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान लोक तसो सुतांचे मात चिंता जेन्ना दाविदान गोलियाताक चलवयलोय लोक मोगाच्यान दाविदा विशयान बरें उलयलो पूण थोड्या दिसान तो विसरालो आनी आतां दावीद गांव सोडून गेल्ल्या तक्षण आमेलिकांनी तांचेर आक्रमण केल्लें पळोवन दाविदाचेर लोक कुबाळ्ळो दाविदाकच फातरावंक तो सोदतालो आनी आतां दावीद कितें करता मोगाच्यान लोक फातराव दी थोडी जाण म्हणटात म्हाका आमचे लोक कितें कितें उलयता फादर आमच्या विशयान आमकां अवमर्याद करता फादर आमचे लज करता फादर आमच्या विशयान नाका जाल्ल्यो खबरो खोट्योच खबरो सांगता फादर आमी तांकां म्हणचे दाविदातावन शिका आब्रामातावन शिका आब्रामाक तशें दाविदाक देव कितें म्हणटा लोक कितें चिंता या कितें सांगता तें तूं पळयनाका सर्वेस्पोर तुजो देव सर पदवेदार एल शडाय ताका साध्य म्हणलें कितें आसा की हांव तुज्या सांगात आसा देखून मोगाच्यान या दावीद कितें करता तो याजाका लागीं वता याजाकी एफद घाल म्हणजे याजाकी मस्तैकी घाल दाविदा खातीर मागता दाविदाचेर आशिर्वाद घालता आनी दावीद आपल्या सांगात्याक घेवन देवाच्या पदवेन आनी देवाच्या सक्तीन मोगाच्यान वचून आमालिकांचेर आक्रमण करता ते वाटेर आसले तांचेर आक्रमण करून तांकां चलवयता आसली सगळी लूट पाटी हाडटा सांगातास आपल्या भायल्या भुरग्यांक आनी गांवच्या लोकांच्या सगळ्या भायल्या भुरग्यांक आतां मोगाच्यान दाविदाची प्रशांत लोक उलोवंक लागलो देखून मोगाच्यान लोकांक आमी पत्योवचें नाका देवाचेर पत्योवया दाविदान कितें गेलें दाविदान सर्वेस्पर आपल्या देवात थावन धैर्य घेतलें तुवें म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी देवात थावन धैर्य घे देवात थावन तुजे आशिर्वाद जोड घे देवात थावन तुजी बरी भलायकी जोड घे देवात थावन तुज्या जिवितांत प्रमोशन आनी जें कितें जाय सगळें तूं जोड घे देवाक उलो मार तुज्या जिवितांत देवाक उलो मार देव आसा तुज्या जिवितांत जिणयेंतल्या कश्टा वेळार कंगाल जायनाका वय ताणें तुका बसयला आसतलो पोंत पर्यंत दाविदा सांगाता तो आसलो आब्रामा सांगाता आसलो तुज्या सांगाता तो आसतलो कश्टा आका तेज्या वेळार तुका तो सांगचो कंतार नंबर E28 पेज नंबर 124 E28 जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलोलो तोच सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलोलो तोच सांबाळता सदा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत
हांव तुझ्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोंत पर्या लागींच हांव तुझ्या म्हज्या भावा म्हज्या भयणी चंचल जायनाका कंगाल जायनाका थोडे फावटी अन्यायान अनितीन तुजेर जुलूम करतात कालच्या दिसा आमचो मनात एक बाब सुशील खेस त्या स्थळांतरकारा सांगता मायग्रेंट सांगता वावुरता मंगळुरांत दोगां तरणाट्यांक धरले ते एका धनियाच्या घरा काम करतले 6 वर्सांत 20 वर्सांत ह्या दिसांनी धनियान केवळ 20,000 सोदल्यात म्हणून तांचेर अपवाद घालून तांकां पुलिसांक करना अरेस्ट करून तांकां जैलान घालून पळयलें पदरार गेल्लो तांकां कुमो करूंक ते रडतले ना आमी सोडूंक ना 20 वर्सांत अकरेक पुलिसी म्हणटात तांणी सोडूंक साध्य ना तांचे कडेन काही पयशे नात 20 वर्सां ते विस्वासितारान काम केलें म्हाका जेन्ना विस्वासितारान काम केल्यार थोडे फावटी आमच्या विरोध थोडी जाणां उलयतात बऱ्या तरान आमी मोगान जियेल्यार कितली कुमो गेल्यार लोक आमचे विरोध जाता थोडे फावटी आमचेर जुलूम चलता लैंगीक तरान जुलूम चलता आमचो जागो लुटतात आमची वाट येवची वाट बंद करतात रस्तो बंद करतात मोगान विस्वासितारान जियेल्यार घोवात हांवन अविस्वासीपण पळोवंक मेळटा थोडे फावटी बायल येतावन जायत्य तराची दगदोणी सोंसचे पडटा भुरग्यांत हांवन सुनांत हांवन जावयांत हांवन नातरांत हांवन आमी सोंसचे पडटा आमच्या शेजारांत हांवन आमच्याच लोकांत हांवन आमी कितें कितें सोंसचे पडटा पूण जेजू आमकां बसयता तो आमच्या सांगात आसा भियेनाका तूं ताळणेंत सांपडटना सयत अंधकारांतल्या त्या वाटेन चलतना सयत भियेनाका जेजू आसा तुज्या सांगात ताळणेंत सांपडटना अंधकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा ताळणेंत सांपडटना अंधकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या मोगाच्यानो आज जो कोण जन्म दिवसाचे सिद्धा तांच्या सांगत आमी संतोष पावता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता प्रफुल्ला डेसा सेलिब्रेट्स हर बर्थडे शी इज फ्रॉम दुबय तशेंच बर्थडे ऑफ डेनवर रेगो कारांबार बजपे 75th बर्थडे ऑफ लिल्ली कार्डोजा मणिपाल अनिल वेगास बालेहोंडोर तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आजच्या सगळ्यांची आमी शुभाशय पाठयता देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात जेजू आनी मरियमाक स्वीटा मार्टीस वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी फॅमिली फ्रॉम बँगलोर जानीस वाज on the occasion of birthday blessings received through Mother Mary Gracie Clifford D'Souza Miar for all the blessings showered Carmen Furtado Mulki Mira Pinto thanksgiving to Infant Jesus Marceline Lobo thanksgiving mass to Mother Mary Infant Jesus and Saint Faustina Mulkita Mrs. Mabel Basil thanksgiving आणि तशेंच मरणांतीक पिडेंतले निवारलेल्या पासत पिडा कोण केल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत चिकित्सा बऱ्या तरान जावन त्या पिडेंतले निवारलेल्या पासत वय पिडा कितें म्हण कळनातली अकरेक पिडा कितें म्हण कळयल्या पासत आनी ती मरणांती पिडा न्हय जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात वय कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत आनी तशेंच गर्भाचे समस्या आसले तांतले देवान निवारलेल्या पासत
PCOD समस्ये देवान निवारण, भुरग्याचें देणें वेळार देवान फावो केल्ल्या पासत, हे बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, घोव बैला मते आसलो मनस्ताप पयस सरलेल्या पासत, दैवीक रिती मंदिर आयिल्ल्या उपरांत कोटमांत घरांत वेपार वैभटांत तांच्या शेता भाटांनी तांच्या भुरग्यांच्या जिवितांत जायतीं आशिर्वादान जोडलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां बसत माग्या मग जनो ನಮ್ಮ ಜಾಗ ಒಳ್ಳೆಯ ಹಣಕ್ಕೆ ಮಾರಾಟ ಆಗಲು ಮತ್ತು ನಮಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಜಾಗ ಮತ್ತು ಮನೆ ಕೊಂಡುಕೊಳ್ಳಲು ಆಗಲು ಜಸಿಂತಾ ಕ್ರಾಸ್ತಾ. तशेंच विशेष त्या संवाद मागोवंक उलो दिला. अनिता तावरो माटुंगा मुंबय वर्टिगो तावन गूण जावंक आनी कुडींत वय शांती समाधान मेळोवंक. आनी तशेंच आकाश डिसोजा फॉर हिज वेल बिईंग, डिवायन प्रोटेक्शन, गायडन्स एंड टू ग्रांट हिम ए ब्लेस्ड एंड डिजायर्ड जॉब फॉर द एग्जाम्स टू बी सक्सेसफुल. विन्स्टन डिसोजा मुंबय तावन परिक्षेंत पास जावंक आनी बरो फुडार लाभोवंक, विजा जावंक, परमनंट विजा जावंक आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक, बरी सैरीक जावंक, भुरग्यांचे देणें लाभोवंक, कुटुंबांत शांती समाधान येवंक, घरा वचोवंक वाट ना, एक रस्तो ना, तो अजापानी म्हणल्या पर्यंत तो जावंक, सेसा मारा माया मोगान जियोंक, समुदायांत असले समस्ये पयस सरोवंक, फिरगजींत एका तरेचें राजकीय पॉलिटिक्स आसता तें सगळें पयस सरून माया मोगान सगळ्या फिरगजेंत जियोंक साध्य जावचे बसत म्हाका उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावले आमच्या मालकाण्या पासून मागया देवातीन लोसी आनी सायमन सिक्वेरा मुंबय, आल्मेडा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यांस उडास करता. मस्करेनस कुटुंब मुंबय तावन देवातीन लुईस डिक्रूज मुकांबार, जोसेफ क्रास्टा आनी जॉन क्रास्टा 90th बर्थडे रिमेंबरन्स ऑफ जुलियाना गोम्स. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तन उडास करता सोनिया तावरो वालेन्सिया. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तन उडास करता प्रवीण सारिटा डिसोजा. तशेंच फर्स्ट इयर रिमेंबरन्स लविंग मेमरी ऑफ सांतान एंड आयरीन लास्रादो. तशेंच लविंग मेमरी ऑफ स्टीवन फ्लेवियन मोंतेरो. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तन उडास करता मार्सेलिन लोबो मुल्की. देवादीन सेलिन नोरोना. डेथ एनिवर्सरी ऑफ विन्सेंट पॉल डिकोना, जुलियाना गोम्स, फ्लोरा क्रास्ता त्रासी. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमी सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमी देमयेर पडया, नमस्कार करया, आशिर्वाद बेसावा आनी देणी जोडून घेवया. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, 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 म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. गीत नंबर A31 A31. सर्वेस पोरा आमच्या रस्तारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसणारा तुझो आदार आम्ही मागता होवी तुझे ते कानसर्गीचे अमृत पिवंते जिविताचे जाऊं दिया दारानी बोलते आमचे हातेर मोगाचे सेवेचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो.
आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे नो आज सांत विन्सेंट डी पॉल हाचे उडास करून हाचे फेस्त आमी आचरशिता आमकां तरी वत्तो संतोश जाता कित्याक आमच्या हर एका फिरगजेंत सेंट विन्सेंट डी पॉल सोसायटी वा सभा आसा SVP आमी म्हणटा सेंट विन्सेंट डी पॉल 17व्या शतमानांत जल्मलो हो तरणाटो ल्हानपणांतावन विशेश तरान भक्तिवंत देवबिरांतीचो आनी पवित्र पुस्तकाचो विशेश मोग तरणाट्यांनी देवा थंय येसय आनी तांणी सर्गींच्या राज्या खातीर वावरूं जाय म्हूण व्हडा उमेदीन होस्सू एक याजक जाता आनी उपरांत तरणाट्यांक तरबेती दिवंक आपलें जिवीतच समर्पण दिता आनी ताच्या जिवितांत दुर्बळ्या धाकट्यांचो विशेश मोग आसलो दुर्बळ्या धाकट्यान थंय कश्ट जाताल्यान थंय जेजूच्या मुखामळ ताणें पळयलें देखून ताणें दुर्बळ्या धाकट्यां खातीर विशेश सेवा केली आनी ताच्याच उगडासाक आमी SVP सेंट विन्सेंट डी पॉल सभा आमच्या हर एका फिरगजेंत आमी आसा करून दुबळ्या धाकट्यांची गरजेवंताची हर तराची आमी सेवा करता आनी अशें तांची सेवा करून आमी जेजूकच मोगाचे आनी देवाक महिमा दिवचे तसले आमी जाता तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सेंट विन्सेंट डी पॉल ह्या वर्त्या संताच्या मजतीन आमी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूं SVP सेंट विन्सेंट डी पॉल ह्या सभेच्या संध्या सांगाता आमी सहकार दिवन सांच्या सांगाता वावरूंक देव आमकां विशेष कृपा देणी दिवन दी म्हणून मागया ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां विशेश जावन दुबळ्या धाकट्यांतय आमी सभा आरपोवटी तिरस्काराचो मनोभाव दाखयल्ल्या पासत तांच्या गरजांनी पावनातल्या पासत आनी तांचे कश्ट पळयल्यार दया दाखयनातल्या पासत आमी बोगसाणें मागया हांव पातकी सर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थूया कणवळ्या बापा दुर्बळांचे कश्ट हळू करूं आनी तरणाट्यांक याजकपणाचे शिक्षण दिवन रुपां हाडूं तुज्या याजकाक भगवंत विशेंतीक याजकी सुगुणांनी नेटोवन व्हड्या उर्बेन तुवें बरलोय ताची शिकोवण आनी देख घेवन आमी दुर्बळांच्या गरजांक पावूंक आनी याजकी सेवे खातीर तुवें वेंचलेले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मणयारी जावच्याक आमी आमची जबाबदारी पाळूंक त्याच भगवंत विशेंतीच्या उमेदीन आमकां भर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्रपणाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन जकारिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी म्हाका एक दर्शन दिसलें आपल्या हातांत मेजपाचें सूत घेवन एक मनीस आसलो हांवें ताका विचारलें तूं खंय वेताय ताणें म्हळें हांव जेरुसलेमाचें माप घेवंक वेतां तें कितलें रुंद आनी लांब आसा तें पळोवंक वेतां तेन्ना म्हजे लागीं उलयतलो तो दूत फुडें सरलो आनी ताका मेळोवंक दुसरो एक दूत आयलो ताणें म्हाका म्हळें धांव आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग जेरुसलेमाक पागार आसचें न्हय कित्याक ताचे भितर मनशां आनी गोरवां व्हड संख्येन आसतलीं हांवूच जातलो ताचे भोंवती उज्याचो पागर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा सियोनाच्या दुवे गायन कर आनी संतोश बरी सा कित्याक तुजे मदें वस्ती करूंक हांव येतां उलयता तो सर्वेस्पर
त्या दिसा जायतीं राष्ट्रां सर्वेस्पराची येतली, ती ताची परसाद जातली आनी हांव तांचे मदें वस्ती करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोपकार. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तशें सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. जानांगनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पटायलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळटलो म्हणा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बाचाव केलो. ती सगळीं येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातलीं. सर्वेस्परान दिल्लें उत्तम देणी बगूंक ती एकठांय जातलीं. श्लोक. जसो सर्वेस्पोर आपल्या हिंडांक तसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. तेन्ना युवकी आनंदान नाचतल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीस जातले. तांचें रुदान संपोवन तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीच जायशें तांकां बुजयतलो. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पोर आमकां सांबाळटा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सडवंदरा जेसू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू करतालो तें सगळें पळोवन सगळो लोक जाप जायत आसलो. तवळ जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, आतां हांवें सांगचें आसा तें तुमचे मतीन बरें खंयचो. मनशा पुताक बेगीन सदर्न लोकांच्या हातांत दितले. तो कितें म्हणटा तें शिसांक समजलें ना. ताच्या उतरांचो अर्थ तांचे तांव लिपोवन आसलो जाल्ल्यान तें तांचे मतीक गेलें ना. तरी पूण ह्या विशयांत जेजू लागीं विचारूंक ते भियेले. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचें न्हू. हरी एका मिसाच्या बलिदानांत 2 वासपां आसतात. पयलें वासप आनी वांजेल. आनी ह्या दोनी वासपांत आजच्या संदेशांक ताळ पडटा या ते एकामेका पुरक जावन आसा. हाच्या वांजेलांत सुमी जेजू मनशा पोत बेगीन कसो सूंक वेतलो म्हण सांगता आसतना त्या ताच्या आयकतल्या त्या आयकोप्यांक म्हणजे द लिजनर्स तांकां तें समजलें ना. त्या लोकांक तें समजलें ना. पूण जेजू कितें म्हणटा. जेजू म्हणटा हांव म्हज्या बापाचेर पाती येता आनी बापाचेर पाती येवन बापान दिल्लें तें मिसांव हांव जारी करता सगळ्या मनशा खातीर. हांव त्या खुर्सार मरोंक वेता पूण म्हजो आत्मो बापाच्या हातांत हांव समर्पण दिता. देखून बाप म्हाका तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयतलो आनी हांव बापा सवें सासणाक राजवडकी चलयतलो आनी म्हजेर पाती येतले. तुमी म्हज्या सांगाता राजवडकी चलयतल्यात. हो जावन आसा मोगाच्यानो आमच्या भावार्थोचो संदेश. हाच्या पयल्या वाचपांत झकारिया प्रवादीच्या बुकांत झकारिया प्रवादीक एक व्हडलें दैवीक दर्शन दिसता. आनी त्या दर्शनांत तो पळयता एकलो तरणाटो धांवता आनी सगळ्या जेरुसलेमाचे ते माप काडूंक पळयता. माप म्हळ्यार ही इज ट्रायंग टू मेजर आउट हाव ह्यूज द टावन ऑर द सिटी इज. कित्याक ताच्या भोंवतणी एक पागोर बांदचो म्हणून. पयलींचो पागोर कसलो पडलो नवो बांदचो म्हणून. पूण सर्वेस्पोर देव त्या आंजबडव्या द्वारे झकारियाक सांगता. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा आपुणूच जातलो म्हज्या परजेच्या भोंवतणी एक पागोर. म्हणजे मोगाच्यानो सांकेतीक तरान आध्यात्मीक तरान
आमच्या भोंवतणी देव एक पागोर आसा करता, एक वय आसा करता, देवाच्या मोगाची वय देखून जेरुसलेमाच्या शहराक रातची गरज ना म्हळ्यार भौगोळीक शारा विशान न्ही, बगार आमकां आध्यात्मीक तरान देवसरातावन सैतानातावन देवूच राखता, खरी सुडका आमकां दिता. हांगासर मोगाच्यान आतां सुडकेची रेतेर जावन आसा. सुडकेची रेतेर म्हळ्यार वायटाच्या कोटेपणाच्या दुश्ट बंदडांतले बांदपासांतले आमकां सुडका मेळची म्हळ्यार देवाच्या त्या वेंगेची ती वय, तो पागोर आमी अनुभव करचो. देव आमच्या भोंवतणी थंय वेंग, ती वय, तो पागोर आसा करूंक आशेता. देखून आमी आमकांच देवाच्या हातान संपूर्ण तरान समर्पण दिवया. देवाच्या मोगाची वेंग आमच्या भोंवतणी आसची, आमी अनुभव करून देवाचेरच पत्ती आनी विस्वास दवरून आमी जेवया. तेन्ना आमी जातल्या देवाची महिमा. आमेन. गीत नंबर C34, C34. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दाबान पेटो, हाडून आयल्याव कानिको, जे बापा मोगान त्यो, मोगान तुवें आमकां दिल्लें, धन दिरवें सगळें आमचें, वांटून घेवच्याक दुबळ्या मोधे, सांगलाय सोम्या आमकां तुवें. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान सरपतीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमचे नक्या पयसुबेच्या आदवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सेंट विन्सेंट डी पॉल्स ह्या सभेच्या सहर सांद्या बसत आमी मागया आनी तांकां उदार मनाचें दान मेळोवन दी, सहकार मेळोवन दी म्हणून मागया. भोव पवित्र बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवांतपणाचें हें बलिदान तुका भेटोवन भाग्यवंत विशेन तुज्या कृपेन आपुणी दिसपडतें जेजू सांगाता मरोन ताज्या पुनर्जिवांतपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बळान आमचें जिवीत तुका मानता तसलें समर्पण जावंक निर्मी क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत विन्सेंट डी पॉल तसल्या श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित पवित दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. सुमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माय सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. समयान जेजू सवे मेळोन ताणें शिकयल्ले परी आमच्या देवाक आब्बा बापा म्हण आपोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोतीन सर पातकांतली आनी देंवसराच्या सैतानाच्या बंदपासांतली आनी बंदेंतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां तुज्या कुशा प्रमाणे शांती समाधानीन आनी एकवटान जियोंक फावो कर. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. भागवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D53 D53.
स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो केलो म्हाका खावयले तानेलो तेन्ना पिये दिले दयेन आनी प्रितीन म्हाका सलयले तयार केला हांवें रासरगेचे समिया जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय म्हज्या सांगात सदांच राव समिया जेजू तूं बापाचेर संपूर्ण विश्वास दवरन कुर्सार मरोंक फुडें सरलोय हांवें बापाचेर पातयेणी दवरूंक आनी सांत विन्सेंट डी पावला बरी दोबळ्या धाकट्यांचो मोग करूंक तांच्या गरजांत पावोवंक म्हाका तुजी कृपा दी अर्गां जेजू होगलाप जेजू जय जय जेजू प्रार्थोया प्रितीच्या बापा तुजो पूत जेजू दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक आयलो भाग्यवंत विशेंत ताच्या पावलांनी चलोवन गेलो ह्या याजकाच्या देखीन आनी आधारान तुज्या मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळ्यांक परगट करच्याक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां वरबेवंत कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन भोवमोगाच्या नाच सनवराचो दीस दैवी कलोरित्री मंदिरांत रेतेरेचो दीस सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत तुमी येया कुटुंबा समेत येया तुमकां येवंक जायना जाल्यार तुमच्या घरांत हाडूनच हांगासर जावच्या रेतेरी बसत विनवणी करा कोणाकी वैयक्तीक तरान याजकां मेळोंक आसल्यार दनपरां 3 वरार तुमकां याजक कावन्सिलिंगाक मेळटले वसोन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार म्हणून गीत नंबर E14 E14 भावा बहिणी सांगातार गांधीता उपकार जेजू बावडता आयला याता मोजे तया उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता तूं मोजे सर्वस तूं मोजे सर कर मोजे काळी तुझे तुझे तै सोमिया हांव संपू मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समिया सांगाता वेळ करसून सो कितल्या दादोसकायचो कितल्या सवस्तकायचो आनी कितल्या उल्हासाचो देखून ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर दैवी कलोरित्री मंदिराच्या 22व्या वार्षिकोत्सवाच्या संदर्भी रातीचें जागरण दवरलां ऑक्टोबराची 1 तारीख बुधवारा येता सांजेर 6 वरां तावन ब्रेस्तारा सकाळी 6 वरां पर्यंत सगळी रात आमी जागरण दवरलां आनी ह्या संदर्भी मानादीक बाब पियूस डिसोजा शिवमोगा दिसीचो येवन आमकां रातीच्या जागरणान मुखेलपण घेतले सांगातास आमच्या कोंकणी सर्वीस टिमाचे ब्रदर एलियास कोयल्लो आनी आमचो ब्रदर केविन डिसोजा आनी तशेंच दैवी कलोरित्री मंदिराचे याजक आनी आमचे टिमाचे सगळे सांगाता मेळोन मुखेलपण घेतले तुमी येया सगळी रात आमी सोमिया सांगाता वेळ करसिया आनी दैवी कलोरित्री मंदिर आमकां दिल्ल्या पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन विशेष सुटका जावन घेवया अभिषेक जावन घेवया बरी भलायकी जावन घेवया पवित्र आत्म्याचें हाजरपण आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करया तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें